एवरीवन, वेलकम टू माय चॅनल लर्न विथ एनी। तर आम्ही आज एक नवी काणी शिकतली। चला तर पळोवया आयची आमची काणी। तर एका गांवान एक दीस एक राखणो आशिल्लो आनी ताचें काम मेंढऱ्यांक राखपाचें आशिल्लें। तर तो असोच मेंढऱ्यांक राखतालो। ताका एक पाडी संवय आसली, ती म्हणल्यार लोकांची फकाणां करपाची, फटिंगपणां सांगपाची आनी लोकांक पिशांक काडपाची। तर असोच राखता राखता ताका एक दीस एक पाडी भूत येवं जाता। ती म्हणल्यार तो त्या गांवांत जायते कोले येताले। तर तो लोकांक हेल्प आदार कर कोले येयल्यात आपल्या मेंढऱ्यांक खावपाक असो ताणें बोवाळ केलो म्हणटकीर आख्खो गांवचो लोक त्या जाग्यार बोडयो दांडे घेवन पावले। जेन्ना ते पावले तेन्ना पळयत जाल्यार थंय कोण नासलो। तें पळोवन हो राखणो तांचेर हांसपाक लागलो आनी म्हणपाक लागलो की आपणें फकाणां केल्ली तुमची आनी आपूण असोच करीत रावतलो। तर ताणें अशेंच एक 2-3 फावट अशेंच केलें, लोकांची फकाणां केलीं, तांकां फटीकपणां सांगून थंय आपयलीं। आनी ह्या फावट लोक ताचेर खूब बेजार जालो, खूब रागार जालो आनी तांणी ताका सांगलें की परत तुवें अशें केलें जाल्यार आमी तुका आदार करपाक येवची नात। आनी तो परत तशेंच हांसपाक लागलो, तांचेर फकाणां करपाक लागलो। आनी अशेंच जायत्या दिसांनी अंताक एक दीस कोले येतात आनी ताच्या मेंढरूक खातात। तो जेन्ना लोकांक उलो करता तेन्ना लोकांक दिसता हो आयजूय बीन फकाणां करता, तांकां पिश्यांक हाडटा, फटिंगपणां करता। सो लोक ताका आदार करपाक गेले ना। पूण त्या दिसा ताका खरेंच लोकांची गरज आसली, कारण त्या दिसा खरेंच कोले आयिल्ले आनी ते येवन ताच्या मेंढराक खावन गेले। हाचेर आमकां एक बूध मेळटा, एक शिकवण मेळटा, एक मॉरल मेळटा की आमी फटिंगपणां सांगची न्हय। कित्याक जर आमी चड फटिंगपणां सांगली जाल्यार आमचेर कोणूच विस्वास करचो ना। ह्या काणयेक आमकां दिसता की पयलीं तो राखणो त्या लोकांक फटिंगपणां सांगून आपयता तेन्ना ते खरेंच येतात, खरेंच मानून, खरेंच चिंतून येयला आसतलो, कोले येयला आसतलो म्हूण चिंतून ते ताका आदार करपाक येतात। पूण अंताक जेन्ना ताका लोकांची गरज आसली तेन्ना ताका कोणूच आदार करपाक येयलो ना, कारण लोकांक दिसलें की तो आतांय बीन फटिंगपणां सांगता, आतांय तो तांची फकाणां करता। हें चिंतून लोक ताची मदत करपाक, ताका आदार करपाक येयले ना। तर ताणें पयलीं फटिंगपणां केलीं, ताका लागून लोकांनी ताचेर विस्वास केलो ना, ताका लागून ताका आदार करपाक येयले ना। तर वी शूड नेवर लाय, आमी फटिंगपणां केन्नाच उलोवची न्हय। तर जर तुमकां ही म्हजी काणी आवडली जाल्यार म्हज्या व्हिडियोक लायक, शेअर, कमेंट आनी सबस्क्रायब करपाक विसर नाकात। मोग आसूं। थँक्यू।